సత్మంతాందవా సత్పుత్ర బాపా స్వర్గాన్ని పుత్తు విచారస్నారా అని యేసుక్రీస్తు చైక్లాస్పుత అంశాసమ్య తోపు వింద్రత్రయములు వింగర్ బేసంభోలో అంకువాన్మృతాం సన్మలో వాంసల తరాతని కోసిస్లే తరకాకు సాసుడ్లో తొమ్మెలో అని తరాని కేపిలో తొమ్మెల మధ్యలో హిసిస్కనసమెల్లంతో జీవనసలో సర్వాసుడ్లో సర్వపుదగా ఒక చౌచారస్నారా పవిత్ర రాసం ఖయం తుజి ఖుషి సర్గార్ సతా తుషి సంసరన్ సం అం సోదిస్ ఫోటో గ్లాస్ అసం కాని అని మ్యాం చేసు కేలా ముక్షితా శ్రీశం శివత్ కాబోస్ అని అం కాతాళే పొడోంది నక పొన్ వైట్ అం క్యాం కాలివార్ నమాన్ మురియే కుర్పెన్ భరులే సుమిదు చే సంగత స్త్రియమిత తుం సదే అని సదే బీమ్ ఫాల్ తుజి ఖుషి చేంజెస్ భగవంతి మరియే దవచనమై అం అప్యాం కాతే నలికర్ అతాని అం శ్రామ నచపడయా ఆమేన్ నమాన్ మురియే కుర్పెన్ భరులే మహిమా బాపా కని పుత్ర కని పవిత్రత్మయ ఆనంద చెమిస్తేర్ పొయ్యిలో మిస్తేర్ స్వామీ జీసు జీవన్ దత్త యా మిస్తరా వెళ్ళి ఇగర్స్ మతేచా అని తిచ్చా మణియారంచా గర్సా ఖాతీర్ మాగ్యా आमचे बापा सर्गीन शाह तुझे नाव पवित्र सांग तुझे रास आम काय तुझे खुशी सरकार सत्ता तुझे संसारान सांग सोदिस पडतो रास असम कांदी आणि आम्ही आमचे सुलेल्या मुक्षिता तुषां जीवत्ता मुगस आणि आम कांदाने पडून देऊ नका पुरवाई तंत्रे आम कांदीवार नमान मुरी एक पण बरले सुमी तुझे संगाता स्त्री आम्ही तर तुझे देम आणि सदैव फॉल तुझे खुश चेंजेस भगवंती मरी देवाचे माये आमा पमिया नतिकर నమాన్ మురియే కుపన్ బురుల్లే సుమిదు చే సంగత స్త్రీ అమిత తుసుదేం అన్సుదేం ఫాల్ తుజు కుషి చేంజెస్ అగ్యోతి మురియే దవచనమై అమ్మగమ్యం కతిలే నదికర్ అతాన్యం శామన చరణారామే నమాన్ మురియే కుపన్ బురుల్లే సుమిదు చే సంగత స్త్రీ అమిత తుసుదేం అన్సుదేం ఫాల్ తుజు కుషి చేంజెస్ అగ్యోతి మురియే దవచనమై అమ్మగమ్యం కతిలే నదికర్ అతాన్యం శామన చరణారామే నమాన్ మురియే కుపన్ బురుల్లే సుమితు చే సంగత స్త్రీ అమిత తుసుదేం అంచదేం ఫాల్ తుజు కుషి చేంజెస్ భగవంతి మరియే దేవచనమై అమ్మపమ్యా కతిని నదికర్ అతాన్యం శామన చరణారామే నమాన్ మురియే కుపన్ బురుల్లే సుమితు చే సంగత స్త్రీ అమిత తుసుదేం అంచదేం ఫాల్ తుజు కుషి చేంజెస్ భగవంతి మరియే దేవచనమై అమ్మపమ్యా కతిని నదికర్ అతాన్యం శామన చరణారామే నమాన్ మురియే కుపన్ బురుల్లే సుమితు చే సంగత స్త్రీ అమిత తుసుదేం అంచదేం ఫాల్ తుజుషి చేంజెస్ భగవంతి మరియే దేవచనమై అమ్మపమ్యం కతిని నదికర్ అతాన్యం శామన చరణారామే నమాన్ మరియే కుపన్ బురుల్లే సుమితు చే సంగత స్త్రీ అమిత తుసుదేం అంజదేం ఫాల్ తుజుషి చేంజెస్ భగవంతి మరియే దేవచనమై అమ్మపమ్యం కతిని నదికర్ అతాన్యం శామన చరణారామే నమాన్ మరియే కుపన్ బురుల్లే సుమితు చే సంగత స్త్రీ అమిత తుసుదేం అంజదేం ఫాల్ తుజుషి చేంజెస్ భగవంతి మరియే దేవచనమై అమ్మపమ్యం నమాన్ మరియే కుపన్ బురుల్లే సుమితు చే సంగత స్త్రీ అమిత తుసుదేం అన్సుదేం ఫాల్ తుజు కుషి చేంజెస్ భగవంతి మరియే దేవచనమై అమ్మపమ్యం కతిని నదికర్ అతాన్యం శామన చరణారామే నమాన్ మరియే కుపన్ బురుల్లే సుమితు చే సంగత స్త్రీ అమిత తుసుదేం అన్సుదేం ఫాల్ తుజు కుషి చేంజెస్ భగవంతి మరియే దేవచనమై అమ్మపమ్యం కతిని నదికర్ అతాన్యం శామన చరణారామే మహిమ బాపాక్ అని పుతాక్ అని పవిత్రత్మయా సుమేస్తత్మ్యా సర్గంతు జీకా
दुसरो मिस्तर सुमी जेजू सरकार सोडटा आमच्या फिरगजीन सेवा दिल्या आनी आतां सेवा दिवच्या सर व्यासक आनी धर्मिका खातीर मागया. आमचे बापा सर्गींच्या तुजे नाव पवित्र जाव, तुजे राज आमकां येव, तुजी खुशी सर्गास जाता, तुजी संसारान जाव. आमचो दीस पडटो ग्रास आसमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्यांक मुक्षितां, तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताणें पडोंक दिवं नाका, पूण वायटांतल्यान निबार. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव इन फॉर तुज्या खुशीचे जेजू. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव इन फॉर तुज्या खुशीचे जेजू. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता स्त्री अंबिते तू सदैव आणि सदैव इन फॉर तुझ्या खुशी चेंजेस. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुझे संगता स्त्री अंबिते तू सदैव आणि सदैव इन फॉर तुझ्या खुशी चेंजेस. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुझे संगता स्त्री अंबिते तू सदैव आणि सदैव in for tujhe kushi changes. Bhagavati Mariye Devache Maye Amo Pyaka Devnati Kar Atanyam Chavana Chavala Amen. Naman Mariye Kurpen Barlele Sumi Tujhe Sangatta Sriyam Vite Tu Sudem Ani Sadevi in for tujhe kushi changes. Bhagavati Mariye Devache Maye Amo Pyaka Devnati Kar Atanyam Chavana Chavala Amen. Naman Mariye Kurpen Barlele Sumi Tujhe Sangatta Sriyam Vite Tu Sudem Ani Sadevi in for tujhe kushi changes. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तू सदैव आणि सदैव इन फॉर तुझ्या खुशी चेंजेस. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तू सदैव आणि सदैव इन फॉर तुझ्या खुशी चेंजेस. महिमा बाप्पा कनी पुत्रा कनी पवित्र आत्म्या जो स्वादि तो स्वातान सुदान सर्वदा आमेन. तिसरो मिस्तेर पवित्रत्मो अहंकार मुरियेचेर आनी अपोस्तलांचेर देंवता आमच्या फिरगजीच्या हर एका कुटुंबांनी शान समाधान राजायचें ह्या मिस्तरा वेळी मागया. आमचे बापा सर्गींच्या तुजे नाव पवित्र जावं, तुजे राज आमकां येवं, तुजी खुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. नमान मरिये कृपेन भरले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉर तुजे खुशी चेंजेस. नमान मरिये कृपेन भरले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉर तुजे खुशी चेंजेस. नमान मरिये कृपेन भरले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉर तुजे खुशी चेंजेस. भगवंती मरिये देवाचे माये अंबा पापियां खातीर विनंती कर आता आमी आमच्या
ना छोड़ेगा आमीन नमान मरिये कृपेन भरले सुमि तुझे संगता स्त्रिया भीतर तू सदैव अन सदैव फोर्ट जो खुशी चेंजेस हो भगे गति मरिये दवा छनाए अम्मा पुण्या का देवन अधिकार आतानियम शामन छोड़ेगा आमीन नमान मरिये कृपेन भरले सुमि तुझे संगता स्त्रिया भीतर तू सदैव अन सदैव फोर्ट जो खुशी चेंजेस हो भगे गति मरिये दवा छनाए अम्मा पुण्या का देवन अधिकार आतानियम शामन छोड़ेगा आमीन नमान मरिये कृपेन भरले सुमि तुझे संगता स्त्रिया भीतर तू सदैव अन सदैव फोर्ट जो खुशी चेंजेस हो भगवंती मरिये दवा छनाए अम्मा पुण्या का देवन अधिकार आतानियम शामन छोड़ेगा आमीन नमान मरिये कृपेन भरले सुमि तुझे संगता स्त्रिया भीतर तू सदैव अन सदैव फोर्ट जो खुशी चेंजेस हो भगवंती मरिये दवा छनाए अम्मा पुण्या का देवन अधिकार आतानियम शामन छोड़ेगा आमीन नमान मरिये कृपेन भरले सुमि तुझे संगता स्त्रिया भीतर तू सदैव अन सदैव फोर्ट जो खुशी चेंजेस हो भगवंती मरिये दवा छनाए अम्मा पुण्या का देवन अधिकार आतानियम शामन छोड़ेगा आमीन नमान मरिये कृपेन भरले सुमि तुझे संगता स्त्रिया भीतर तू सदैव अन सदैव फोर्ट जो खुशी चेंजेस हो भगवंती मरिये दवा छनाए अम्मा पुण्या का देवन अधिकार आतानियम शामन छोड़ेगा आमीन नमान मरिये कृपेन भरले सुमि तुझे संगता स्त्रिया भीतर तू सदैव अन सदैव फोर्ट जो खुशी चेंजेस हो भगवंती मरिये दवा छनाए अम्मा पुण्या का देवन अधिकार आतानियम शामन छोड़ेगा आमीन महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्रात्म्या मिस्तर अंकवार मरिये कुड़ी आत्म्या समय सरकार घेतात आमच्या कुटुंबांनी देव आपोणी फुलचे खातीर तशेंच कुटुंबाच्या संध्यांत थावन प्रोत्साहन मेळचे खातीर प्रत्येक तरान मागया आमचे बापा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र साव तुझे राज आमकां येव तुझे खुशी सरकार जाता तशे संवसारांत साव आम सोदीस पडतो ग्रास आज आमी आणि आम्ही आमचे तशी आमची पदकां भोगोस आणि आमकां काळीन पडोवन दिव नका पूण वाईटांतले आमकां निवार नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुझे संगता स्त्रिया भितर तूं सदैव आणि सदैवी फळ तुझे खुशी चेंजेस हो नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुझे संगता स्त्रिया भितर तूं सदैव आणि सदैवी फळ तुझे खुशी चेंजेस हो भगवंती मरिये दवा छनाए अम्मा पुण्या का देवन अधिकार आतानियम शामन छोड़ेगा आमीन नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुझे संगता स्त्रिया भितर तूं सदैव आणि सदैवी फळ तुझे खुशी चेंजेस हो भगवंती मरिये दवा छनाए अम्मा पुण्या का देवन अधिकार आतानियम शामन छोड़ेगा आमीन नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुझे संगता स्त्रिया भितर तूं सदैव आणि सदैवी फळ तुझे खुशी चेंजेस हो भगवंती मरिये दवा छनाए अम्मा पुण्या का देवन अधिकार आतानियम शामन छोड़ेगा आमीन नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुझे संगता स्त्रिया भितर तूं सदैव आणि सदैवी फळ तुझे खुशी चेंजेस हो भगवंती मरिये दवा छनाए अम्मा पुण्या का देवन अधिकार आतानियम शामन छोड़ेगा आमीन नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुझे संगता स्त्रिया भितर तूं सदैव आणि सदैवी फळ तुझे खुशी चेंजेस हो भगवंती मरिये दवा छनाए अम्मा पुण्या का देवन अधिकार आतानियम शामन छोड़ेगा आमीन नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुझे संगता स्त्रिया भितर तूं सदैव आणि सदैवी फळ तुझे खुशी चेंजेस हो भगवंती मरिये दवा छनाए अम्मा पुण्या का देवन अधिकार आतानियम शामन छोड़ेगा आमीन नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुझे संगता स्त्रिया भितर तूं सदैव आणि सदैवी फळ तुझे खुशी चेंजेस हो भगवंती मरिये दवा छनाए अम्मा पुण्या का देवन अधिकार
कर आता अनुचा मोता छोड़ेला आमीन नमन बरिए कृपेन भरलेले समी तुझे संगता स्त्रिया मितर तुंस देव आणि सुदेवी फॉर तुझे खुशी चेंज येशू भगवंती बरिए देवाचे नाही हम प्यारा दिन कर आता अनुचा मोता छोड़ेला आमीन नमन बरिए कृपेन भरलेले समी तुझे संगता स्त्रिया मितर तुंस देव आणि सुदेवी फॉर तुझे खुशी चेंज येशू भगवंती बरिए देवाचे नाही हम प्यारा दिन कर आता अनुचा मोता छोड़ेला आमीन महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्रत्ञा जसवादी तसवादा सदा सर्वदा आमीन मिस्तेर अंकवार मरी एक सर्ग संसाराची राणी म्हणून कुरवार करतात कोरोना पिडे द्वारी कष्टांच्या सर्व लोकां खातीर माग्या तुझे
नमांडणी एक कुर्तीचे माये नमन आमच्या जीवा अमृताने भरवश्या तुका आम्ही उलो मारता आम्ही परदेशी वेची मळता या दुखाच्या कोणा असता असता नुसता सोडण आम्ही तुका दान करता तर तू आमचे शेकाये ते तुझे एका कुर्तीचे दोळे आमचे वैर पडती आणि आमचे शौकरा तुझे खुशी जेसू देवी फॉर जेसू तमका दाखई ये दयाळी ये मकाळी ये दुलगी भगवंती देवाचे माये आम पसत विनती कर ख्रिस्ताच्या बसवण्यात आम्ही पाऊल संचे करते पिडागून जाऊनच्या खातीर मागणे सर्पद्वेदार आनी काकुळतीच्या देवा तुका आमी दिन वाजतांव कित्याक तूं बरो तूं आमकां रसल्याय आनी तूं आमकां पोसताय मेटा मेटांनी आमची जतन करताय भावार्थान आमी तुजे सरशी येतांव आनी पडतांव आनी हे आमचें खालते मागणे दयेन आयकून घे म्हूण परततांव तुज्या पुता आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्तान आमची पिडा शिडा आपणाचेर घेतली आनी आपल्या घया वरवीं आमकां बरी केली आज संवसाराच्या चराय कुशींनी कोरोना व्हायरसा वरवीं पिडेस्त जाल्ल्यांचेर तुजी दयाळ्याची दिश्ट घाल तुका असाध्य म्हणलें कितेंच ना देखून ही पिडा बेगीनच ना कर हे दोळूस हे वरवीं पिडेस्त जाल्ल्यांक तूं गूण कर हे पिडेक वखद सोदून काडूंक वावुरतात तांकां फावो ते जणवायन भर आनी त्या वखदांक तुजी गूण करची सकत लाबय पिडे वेळी सेवा दिवच्या वैजांक नर्सांक वैद्यकीय सिबंदींक सर्व स्वयंसेवकांक आनी कुटुंबाच्या संध्यांक तूं राख आनी सांबाळ हे पिडे वरवीं आपल्या माय गांवांक पाटी येवंक कश्ट केल्यांक आनी कुटुंबातावन पयस आसच्या आमच्या कुटुंबाच्या सर्व संध्यांचेर तुजी दयाळ्याची दिश्ट घाल दिसपोट तूं ग्रास सोडूंक पेसाडतल्या सर्व भावां भयणींक फावो त्यो वांटो दाखय पोटाच्या बुकेन कश्ट केल्यांक बऱ्या मनाच्या मनशांचो आदार लाबोवन दी हे मागणे आमी तुका करतांव पिडेस्तांक घुण कर तुका महिमा लाभयल्या तुज्या पुता आमच्या सुमे जेजू क्रिस्ता मारिफात आमेन
आत्मीक नवीकरण असो आठवो दीस विषय आसा भगवंत कुटाम आदर्श आमची कुटमां क्रिस्ताच्या मावल्यांनी बांधून हाड्या आयची लिटर्जी सोलून वटा फिरगजीची धर्मिका आनी तेच हांव आसा फिरगज कुटमां पासोत आयच्या दिसा आमच्या मदगात आसात मानादीक बाप जोसेफ मार्टीस सेमिनरीचे प्राध्यापक ते जावन आसात आनी आमकां सर्वांकी ते वळखीचे तांकां आमच्या फिरगज कुटुंबा तर्फेन मोगाचो येवकार मागता तशेंच तांकां आमी देव बरें करूं म्हणटा आयचे मिसाचे तेच हांव आसा अर्गा मिस दिता सेवरीन आनी ग्लॅडविन पत्राव ह्या ते सवा खातीर ह्या बलिदाना वेळार आमी मागया बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्रात्मेचे नावी आमच्या सुमी जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवासो मोग आणि पवित्रात्मेसो एक वट तुमचे सवे आसो भिनीनो या संजेच्या वेळार या पवित्र जाग्यार आम्ही जमल्या सगळो संसार बंद म्हणल्या बरी आसा जाल्यारय उक्त्या मनान सोमयाक मेळोंक आमी हांगासर आयल्या सोमयाची बेसावां आमचेर मात्र न्ही प्रत्येक सावन आमच्या कुटुंबाचेर पडो आनी आमची कुटुंबां भाग्यवंत जावं आयच्या दिसा आमी मागता बरी एकल्याचें कुटुंब जावन आसा देवाची मांडावळ आमची कुटुंबां देवाच्या मांडावळे प्रमाणे जियेचे जाल्यार आत्मीक त्राण आमकां गरजेचें देखून आमच्या कुटुंबाच्या सांद्या पासत मागया जर तर आमच्या कुटुंबाची सांदे देवा दिन जाल्यार सासणाचो विशीव तांकां मेळोवं दी म्हूण मागया आमच्या सर कुटुंबांनी शांती समाधान मायामोग आनी प्रत्येक जावन भलायकी आमकां लाभोवन दी म्हणून मागया कुटुंबांत जर तर कोणी पिडेस्त आसात कश्टांत आसात तांकां बरी भलायकी मेळोवन म्हूण प्रत्येक जावन आमी मागया एगडी भर मावन रव्या आमी सर पातकी आमी आमच्या कुटुंबाचे संदे पूण कुटुंबांत बऱ्या रितीन आमी जियेल्यां गी कुटुंब एकठांय करूंक आमी प्रयत्न केलां गी ह्या कुटुंब विंगड करूंक आमी प्रयत्न केलां आमच्या रागा वरवीं मोसरा वरवीं हग्या वरवीं आमची कुटुंबां आमी नाश केल्यान गी तर बोगसाणें मागया नितळ काळजान आनी मनान हें मिसाचें बलिदान भेटोवं आमकां समी थारय करया हांव पातकी सर पदवेदार देवा आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव विसारून सांगता मनान चिंतून तोंडान विसारून वायटा धरून आनी बरें सोडून हांवें जायती पातकां केल्यां हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो व्हड अपराध ह्या बसोत भगवंत सदां संपार मरये सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागी विनाती करात म्हण प्रार्थना मागता सर पदवेदार देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां सासणाच्या जिवितांत पावों आमेन
मोगाळ बापा सर संपूर्ण देणी तुझे तावन उपसातात आमची काळजां तुझ्या मोगान पडय आनी आमची भक्ती चडय अशें आमकां तूं दिताय ती सगळीं बरी देणी पुसून वाडय जी जतनायेन राख आनी माई पासान बाळगून दुभर आमच्या सुमयान तुज्या पदा जेजू क्रिस्ता वरवीं तो करो देव तुज्या सव्यांनी पवित्रत्मेच्या एकपणान जी येता आनी रातभर चलयता सासनाच्या ससना सिरकाच्या पुस्तकांतले वाचप. भुरग्यांनो म्हजे आयका, कित्याक हांव तुमचो बापूय. हांव तुमकां सांगता तें करा आनी तुमी सुरक्षीत आसतल्यात. कित्याक भुरग्यांनी आपल्या बापायक मान दिवंक जाय म्हण सर्वेस्परान आदेश दिला. आनी पुतांनी आपल्या आवयची हक्कां मानून घेवंक जाय म्हण थारायला. जो आपल्या बापायक मान दिता तो आपल्या पातकाचें फारीकपण दिता. जो आपले आवयक मान दिता तो दिर्वे जमयतल्या मनशा परी. जो आपल्या बापायक मान दिता ताका ताच्या खासा भुरग्या उदेशी संतोश मेळटलो आनी तो प्रार्थना करतलो तेन्ना देव ताका आयकतलो. जो आपल्या बापायक मान दिता ताका लांब आवक मेळटले. जो सर्वेस्पराक विदेश जावन चलता तो आपले आवयक संतोश बरयत करता
आणि साकर दनियाची सेवा करता त्या भाषेन आपल्या आवय बापायची तो सेवा करता. तुझ्या बापायचो आशीर्वाद तुझे पडचे खातीर शब्दान आणि कर्णेन ताका मान दी. कित्याक बापायचो आशीर्वाद भुरग्यांचे घर तीर करता आणि आवयचो शिराप ताची बुन्याद हुमटून घालता. तुझ्या बापायक अकमान सोसूंक मेळटना बाडाय करिनाका. तुझ्या बापायचो अकमान तुझो गौरव न्हय. एका मनशाचो गौरव ताच्या बापायक दिल्ल्या मानाचेर अवलंबून आसा आणि आवयची अवमर्याद भुरग्यांक लस. म्हज्या पुता तुझ्या बापायचे उतर प्रायेर ताचो सांबाळ कर. तो वांसा पर्यंत ताका दूख दी नाका. ताचे गिन्यान अस्क जायत जाल्यारी तूं ताका सोसनिकायेन समजून घे. तुका भलायकी आणि घटाय आसा म्हण ताची बेफारवा करिनाका. कित्याक बापायक दाखयलो मायपास केदीच विसरून वेसूं ना. बागार तुझ्या पातकाचे फारीकपण दिवं तो उपकाराक पडतलो. देवाचे उतर हे. देवाचे व्हड उपकार. पत्रांतले वाचप. क्रिस्त थंय तुमकां आसा त्या अभिमाना खातीर एकामेकां कलती जावन चला. पतिणीनी आपल्या पतींक सोमेक काल जावन जाल्ले बरी काल जावन चलत जाय. कित्याक जसो क्रिस्त कुडीचो म्हणजे पवित्र सभेचो तारक आनी मस्तक, तसोच पती आपले पतिणीचे मस्तक.
आनी जशी पवित्र सभा क्रिस्ता काल जाता तशेंच पतिणीनी सर संगतीनी आपल्या पतींक काल जाय जाय. पतीनो क्रिस्तान पवित्र सभेचो मोग केलो तशें तुमी तुमच्या पतिणीचो मोग करा. पवित्र सभा तिबो मिरी वा दुसरे कसलेंच आयब नासतना पवित्र आनी कथावीण जमच्या आनी महिमेवन परचडलेली ही एक काणी आपणाक जावच्या. क्रिस्तान तिका उदकान आनी उतरान धुवन शुद्ध केली आनी पवित्र केली आनी ताणें आपणाकच तिका ओपून दिलो. हेच परी पत्नी जसो आपले कुडीचो ते मोग करतात तसो आपल्या पत्नीचो मोग करी जाय. आपले पत्नीचो मोग करता तो आपणासच मोग करता. देवाचे उतारे देवाची वाडुकार. सदांस पालता सर्गीतावून देवता आमस मेस्ता ताच्या भुरग्यांक ससान जिवीत दिता. सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसो लोका प्रमाणे जेजू ख्रिस्ताची शुभवार्ता. उपरांत जेजू तांच्या संगता नाझरेताक पाटींग गेलो. तांकां तो खाल जावन जियेलो पूण ताच्या मातेन हे सर संगती आपल्या अंतस्करणांत जगोवन दवरल्यो. आनी जेजू देवाक आनी मनशाक मनवल्ल्यो जावन जाणवायेन आनी प्रायेन वाडलो. देवाचे उतर क्रिस्त थंय म्हज्या मोगाच्या भावनो आनी भयणीनो चरित्रेच्या पानांनी वाचताना एका नावाडदीक रायाच्या जिनयेचे एक मोठवे घडीत म्हाका आयच्या दिसाक सांगया म्हण जालें. राय हेनरी इंग्लंडाचो राय बोकटीन मनीस. ताका पळयताना भियेताले. ताचे कडे उलयत आसतना ताचे सोजेर खांबतले. एका नोमणेचो रागिस्ट मनीस. पूण एक दीस ताचो एक सैनीक ताका सोदून ताच्या घरा वेता आनी घरा वेता आसतना ताणें पळयल्लें दृश्य पळोवन हो सैनीक पातयोंक ताका जावना. राय आपल्या धाकटुल्या भुरग्याक हुस्क्यार दोन खेळोवचें ताणें पळयलें. ताच्या जिणयेन सपनान चिंतुना हो इतलो भिरंकूळ रागिस्ट मनीस एका भुरग्याक आपल्या हुस्क्यार दोन खेळयतलो म्हणोन. रायाक पळयल्ल्यांस रायाक कळ्ळें हो मनीस कितें चिंता गे म्हणोन. राय ताका म्हणालो खंय तूं चिंताय हांव रागिस्ट आनी म्हज्या लागीं सादान मनीस येवंक भियेता तें करें. पूण उडास तर म्हणालो खंय म्हज्या ऑफिसांत हांव एक राय पूण म्हज्या घरा हांव एक बापूय. म्हज्या ऑफिसांत हांव एक राय म्हजें काम करूंक आसा म्हजी ड्युटीज हांवें करूंक आसात पूण म्हज्या घरा म्हज्या पत्नीक म्हज्या भुरग्यांक हांव एक पती आनी हांव एक बापूय.
चड उलयनासतना बोवा पुरबायाच्या उतरांनी ह्या रायान एका कुटुंबाचें वडपण कितें आनी एका कुटुंबांत एकाच मनशाची जबाबदारी कितें म्हणून दोनूच वाक्या भितर सांगलें. निगडीत आज हांवें सांगलें तर भावा भयणीनो कित्याक म्हळ्यार आज आमी नियाळकरचो विशयी आमची कुटुंबां क्रिस्ताच्या मौल्यांनी बांदून हाडया. आमची कुटुंबां क्रिस्ताच्या मौल्यांनी बांदून हाडया. कुटुंबा विशयांत पयले पटी शर्माव आयकोंचो न्ही तुमी. कुटुंबा विशयांत आज शर्मावाची सुपर मार्केट आसा. कितले शर्माव आसात म्हणना, कळल्या कळल्या नोमणेचे शर्माव, थोड्यांचे लांब थोड्यांचे मोटवे, थोडे म्हजे बरे वडल्यान उलोवचे, थोडे बारीक उतरांनी उलोवचे, थोडे लांब उलोवचे, थोडे मोटव्यान उलोवचे, कळल्या कळल्या नोमणेचे पाद्र्या म्हणजे शर्माव. आमी कितल्यो रेतीर्यो शर्माव कुटुंबा विशयांत आयकल्या. आनी आज परतून तुमी चिंता सांबरो हो आनी एक शर्माव देखून हांव चिंतून आसलो आज कळ्ळें सांगचें गे म्हूण. कुटुंबा विशयान कळ्ळें नवे सांव सांगूंक आसा गी म्हणून म्हज्या मतीन रुडा आसयलो देवाचें उतर आनी पवित्र पुस्तक. देखून आयच्या नियाळाक पवित्र पुस्तकांत वर्णिल्लीं तीन कुटुंबां हांव तुमकां उडासा काडटां. आनी घरा गेल्या उपरांत तुमी सांगा, म्हाका सांगनाकात, आमचें कुटुंब खंयच्या कुटुंबाक ताळ करियेत, सरी करियेत. पवित्र पुस्तकान जायत्या कुटुंबाचो उल्लेख केला, पूण ताच्या पैकी एक कुटुंब जावन आसा देवान रचिल्लें पयलें कुटुंब. उत्पत्ती ग्रंथ दुसरो अध्याय आनी मुखार ह्या कुटुंबा विशयांत आमकां उल्लेख केला. हें देवान रचिल्लें पयलें कुटुंब, द फस्ट फॅमिली. फस्ट फॅमिली शुड हॅव बीन द बेस्ट फॅमिली. भोव उत्तीम कुटुंब जाय जें आसलें. कित्याक ह्या कुटुंबाक देवान ताच्या पाक्या भितर, ताच्या पास्टले भितर म्हणल्यार बरें दवरलेलें. देवाक लग्न आसलें तें. तांकां भुमी वायकुटान गार्डन ऑफ इडन थंय दवरलेलें. तांकां खंयचेय कश्ट, पिडा, दूख, एकसुरपण, तान, भूक म्हणल्यार नातलेंच, खंयचेंच नातले, कस नातले. खावंक जेवंक तांकां सक्कड आसलें. देवाचो संगत आसलो, शांती आसली, वातावरण बरें आसलें, सक्कड सुप म्हण येत आमी, सक्कड बरें आसलें. जाल्यार ह्या कुटुंबाच्या जिणेंत एक संदिग्ध वेळ आयलो, ए टायम ऑफ चॉयस, एक विसवणी करचो वेळ आयलो. कोणा मदे? देवा मदे आनी सर्पा मदे, देवा मदे आनी सैताना मदे विसवणी करचो वेळ आयलो. सर्पान तांकां सांगलें, हांवें सांगिल्लें बरी केल्यार तुमकां संतोश मेळटलो, खुशालाय मेळटली, धूड मेळटलो, अधिकार मेळटलो, आनी निमाणी तुमी देवा बरी जातल्यात. यू वील बिकम लायक गॉड. आनी हे सांगिल्लीं उतरां तांकां मनाक पसंद जालें. ती सर्पाक पिसवली आनी देवाक विंचच्या बदलाक तांणी सर्पाक विंचलो. देवाच्या आयकोवच्या बदलाक सैतानाक ते आयकतात. आनी हाचो परिणाम कितें? पवित्र पुस्तक आमकां सांगता देवाच्या सहवासा तावन ती भायर गेली. कश्ट कितें, दूख कितें, वेगळा सार कितें, काम कितें, तें सक्कड तांच्या जिणेंत आयलें. तितलें मात्र न्ही, कुटुंबांत लढाय जाली, झगडें जालें आनी कुटुंबांत पयली कुनो ह्या कुटुंबांत जाली बाबा मदे. देवा संगत आसतना शांतीन समाधानान कश्ट नासतना आसलें कुटुंब देवाचो शिराप तांचेर पडलो आनी कितें परस जालें पवित्र पुस्तक आमकां सांगता. जेन्ना आमच्या कुटुंबांत आमी कोणाक विंचतांव, देवाक विंचतांव या संवसारी वस्तू विंचतांव, देवाक विंचतांव सर्पाक विंचतांव, तवळाचो परिणाम आमच्या कुटुंबांत पडटा. आमच्या कुटुंबांत असो परिणाम पडटा. जर आमच्या कुटुंबांत आज राग आसा, द्वेष आसा, हगें आसा, लढाई आसा, एकवट ना, जर तर आमची कुटुंबां बेसां जाल्यांत घरा गेल्या उपरांत कारण कितें सोदून काडा. आमी देवा लागीं आसा, देवाच्या कुशे प्रमाणे आसा या देवा विरोध आसा,
सुरविल्ले कुटाम देवाचे मोगाचे कुटाम संसाराचे पहिले कुटाम देवाक लागी आस जेले पैसले परिणाम गंभीर जलो दुसरे कुटाम पवित्र पुस्तकांत पोरण्या सल्ल्यांत आमकां एक बूक आसा. ह्या बुकाचें नांव रूत म्हणून द बूक ऑफ रूत रुताचो पुस्तक. आनी ह्या पुस्तकांत रूत म्हणल्या स्त्रियेच्या कुटुंबाचें आमकां उल्लेख केला. रूत आनी ऑर्फा म्हणली दोगां तरणाटी. नवोमी म्हणली एकली स्त्री आसली आनी ती स्त्री इज्रायल गन तांच्या गांवांत कश्ट आयल्या वेळार ती पयशेला गांवां वयतात. तिका दोग जाण पूत आसले. ह्या दोगांय पुतांक काजार जालें आनी दोगी सुनो तिका मेळ्ळे. एकलेचें नांव रूत आनी एकलेचें नांव ऑर्फा. पूण तांच्या जिनीत एक व्हडलें अनाहूत घडलें. नवोमीचे दोगी पूत मरण पावले आनी हाचे वरवीं दोगां तरणाटी भुरगीं तरण्या प्रायरीस विधव जालीं. हें पळोवन नवोमीक दुखलें. एक दूख आपले पूत भायर पडले मेले म्हणून दुसरी दोगां तरणाटी भुरगीं तरण्या प्रायरीस विधव जाली म्हणलें तिका भोगलें. आनी ह्या वेळार तिणें चिंतलें आनी हांव ह्या गांवांत रावना. हांव पाटी म्हज्या गांवांक वेता. ह्या दोगांय दुवांक ह्या सुनांक ती म्हणाली पुता तुमी हांगा तुमच्या गांवांत रावा. परतून तुमी काजार जाया. तुमी भुरगींच तुमी कुटांब बांदीचे. तुमी एक नवें कुटांब बांदा. तुमच्या दायज्या गोत्रांत कोणी चले तुमकां मेळटले. हांव म्हज्या गांवांक पाटी वेतां आनी म्हजी जिणी सरतां. हांव उपराय बंद ऑर्फा जायत म्हणालें. पूण रूत म्हणालें ना मांय हांव तुज्या वटूच येतां. नवमी म्हणाली म्हज्या वटी येनाका पुता. तूं तरणाटें भुरगें तुज्या गांवांत आसाय तुज्या दायज्या गोत्रांत आसाय तूं तुज्या लागीं तुज्या मनशा सांगात राव म्हज्या वटी येनाका. तवळ रुतान म्हणली नावाडदी कुत्रां हरये फटी इंग्लीश काजारा वेळार घालता हांव गायता आमी. वेर एवर यू गो आय वील गो. युअर गॉड वील बी माय गॉड. रुतान म्हणली उतरां मांय तूं खंय वेताय थंय हांव वेतां. तुजो देव म्हजो देव जावंक पावतलो. तुज्या सर जिणयेंत हांव वांटेली जाता. वेर एवर यू गो आय गो. आनी तें आपल्या सासूमाय नवोमी सांगाता फाटी आयलें. आनी ताणें केल्ल्या त्यागाक सक्रिफिसाक ताच्या सोसणिकायेक ताच्या बऱ्या मनाक नवोमीचें मागणें देव आयकता. आनी ह्या तरणाट्या चलयेक ह्या तरणाट्या स्त्रियेक एक बोव ग्रेस्त बोवाज म्हणलो तरणाटो मेळटा. आनी एक सुखाचें कुटांब बांदूंक पडटा. देवाचें बेसांव तिका मेळटा. हे कुटांब आमकां कितें सांगता भावा भयणी न्हू. रुताचें कुटांब एका कुटुंबांत त्याग आसा सक्रिफीस आसा सोसणिकाय आसा. ह्या कुटुंबांत बऱ्यापणा खातीर आमी त्याग करूंक तयार आसता तवळ त्या कुटुंबांत समृद्धी येता. रुताचीं उतरां उडा स्टोरी आहा. काजाराक मस्त पटी आमी आयल्या. हें कांतार आमी आयकलां. वेर एवर यू गो आय गो. आज तें सांगता हांव आमगे दादलो ती एक सांगता गे वेर एवर यू गो वॉट एवर यू थिंक आय वील डू नेवर. स्त्री सांगता गी वेर एवर यू गो आय वील गो नेवर. यू गो वेर एवर यू वॉन्ट आय वील नॉट कम. यू डू वॉट एवर यू वॉन्ट दॅट इज नॉट माय प्रॉब्लम इट इज युअर प्रॉब्लम. आनी भुरगीं आवय बापाय कितें सांगतात वेर एवर यू गो यू गो वी वेर नॉट कमींग. तुमी खंय वेतात तें तुमी वचा. आमी येना आमच्या वाटेर तुमी येनाकात तुमच्या वाटेर आमी येना. हरी एकलो दे गो वेर एवर दे वॉन्ट. दादलो खंय जाय वेर एवर ही वॉन्ट शी वील गो. स्त्री वेर एवर शी वॉन्ट शी वील गो. भुरगीं वेर एवर दे वॉन्ट दे वील गो. सो ईच वन गोज इन हिज ओन इन अवर ओन वे. भिगून कुटुंबांत एकवटना उलोवण येना कुटुंबांत सडदड ना कुटुंबांत सक्रिफीस ना. देखून आमची कुटुंबां बेसान जाल्यान कंदार उडास दोरयां. आज आमच्या कुटुंबांत दादलो स्त्री आनी भुरगीं आमी वी वील गो टुगेदर. आमी सांगता या गी वी वील प्रे टुगेदर वी वील ईट टुगेदर वी वील टॉक टुगेदर नेवर
म्हजी खुशी हांव करतां, तुजी खुशी तूं कर. रोत असो पुस्तक आमकां सांगता बरें कुटुंब बंदीचें जाल्यार आमी कितें करीसे. आनी तिसरें कुटुंब भाव भयणीनो, निमाणें कुटुंब पवित्र पुस्तकांत नव्या सल्ल्यांत लुकाच्या वांजेलांत आमी उल्लेख केल्ले जेजूचें, झुजेचें आनी मोरयेचें कुटुंब, हाका आमी बागेवंत कुटुंब होली फॅमिली म्हणटा. ते गांव व्यक्ती आसा त्या कुटुंबांत, एक झुजे, दुसरें मोरी आनी तिसरो जेजू. हर एका मनशाक एक प्रत्येक गूण म्हणल्यार बरी आसा ह्या कुटुंबांत. देर इज अ स्पेसिफीक रोल अँड ए कॅरेक्टर. झुजे कोलो मनीस म्हण सांगता मातेव संजेल पयलो अध्याय 19 वळींत आमकां कितें सांगलां, झुजे नितिवन मनीस देखून ताच्या पोतिणीक आपा किर्त हाडूंक ताका मन नातल्लें. परिस्थिती गंभीर आसली, स्थिती बरी नातली, जाल्यारय आपल्या पोतिणीक आपाकीर थाडूंक, मोरयेक आपाकीर थाडूंक ताका बोन नातल्लें. झुजेचें स्ट्रोंग पॉयंट तो, ताचें कॅरेक्टर तें. कुटुंबाची मर्याद हांवें काडूंक नजो, म्हज्या पोतिणीची मर्याद, म्हज्या भुरग्यांची मर्याद हांवें काडूंक नजो. हांव कुटुंबाचो वडील म्हणटा आसतना त्या वडीलपणाचें मान आनी गौरव म्हजे थंय आसा जाय. म्हज्या कुटुंबांत म्हाका पळयत आसतना वाव ह्या मनशाचें कुटुंब, हो मनीस कोलो थल एक मती दैसय. आज हांगासर चड दादले मनीस दिसना, आयिल्ले बरें तुमी, तुमच्या विशयान सांगचें ना हांवें. आमचे दादले मनीस कुटुंबाक आपा किर्त हाडटात गी, तुमी हाडना जावं देणा देखून तुमी आयल्या. आमचे दादले मनीस कुटुंबाचे वडील आमच्या कुटुंबाक आपा किर्त आमी हाडटा गी, हें सवाल गरजेचें. कशें आपागीर गाडयेत, वेगवेगळ्या रितीनी, थोडे तांच्या जिणयेंत, थोडे तांच्या पियोण्यांत, थोडे तांच्या कामांत, थोडे तांच्या वायट सवयांत आपागीर थाडटात. आपागीर थाडचे वाटो जायत्यो आसात. आज दादल्यांनी सारी जे म्हज्या कुटुंबाची आपागीर ता वाडटां गी. दुसऱ्या उतरांत सांगचें जाल्यार म्हजें कुटुंबाची मर्याद हांव काडटां गी, म्हज्या वरवीं म्हज्या कुटुंबाची मर्याद वेता गी, म्हजे वरवीं आमच्या कुटुंबाक आमचें कुटुंब ल्हान जाता गी. दादल्यांनी सारचें सावल. जर तर तशें आसा, झुजे बरी आमच्या कुटुंबाचें घन आनी मान उखलचें आमच्या दादल्या मनशांक जावं दे. दुसरें मोरये विशयान, मोरयेचें स्ट्रोंग पॉयंट कितें, मोरये नासलो तो शिगून कळलो. लुकासो वांजेल 2:19 ताच्या वांजेलांत आमी आयसल्लें, मोरयेन साबार सांगती आयकले, तिका समजूंक ना जाल्यार तिणें कितें केलें, सगळें तिच्या काळजांत मौनपणान जगोवन दवरलें. तिका जायते सांगती समजूंक ना, ते जायते सांगती कळोंक ना, ते पूण हे सकड देवाची मांडावळ म्हणून तिच्या काळजांत तिणें जगोवन दवरल्यो. हे स्त्रियांक, तुमकां न्ही, तुमी आयिल्ले बरें स्त्रियो, स्त्रियो संगती काळजान जगोवन दवरच्यो. तसलो गूण म्हज्या लागीं आसा गी, ह्या घरा गेल्ल्यान सगळोटो झगडें बोबाट आनी वर्ल्ड वॉर. आमच्या घरान सदांनीच लढाई, आमच्या घरान सदांनीच पुरपुरे, आमच्या घरान सदांनीच विराराय, आमच्या घरान सदांनीच खोबरो. आनी अशें खालें सांगूंक जाय तें व्हडल्यान सांगचें आनी घरा आसलें समाधान तेसवाट करचें गी. ह्या इल्लो त्याग, इल्लो सोसनिकाय थोडे पटी थोडे सांगती पळोवन पळयनातल्या बरी करीजे, आयकोन आयकनातल्या बरी करीजे. सोमया तुमसो आमकां राख म्हणून मागणें करीजे. असलो शेगू म्हजे थंय आसा गी, आनी हाचे वरवीं आमच्या कुटुंबांत समाधान हाडूंक, एकवट हाडूंक, बोक्सणें हाडूंक, कांय इल्लें सोडुणें जाल्ल्या वेळार सुदारसूंक, कांय इल्लें बरेंपण नातिल्ल्या वेळार तें बरेंपण हाडूंक आमच्यो स्त्रियो आवयो आमी प्रयत्न करता गी. हें सवाल स्त्रियांनी आवयांनी सारजें. आनी निमाणें जेजू आसुल्लो, आनी जेजूचो स्ट्रोंग पॉयंट, जेजू थंय आसलो गूण कळलो. लुकासो म्हणजेल 2:50 आयच्या वांजेलांत आमी आयकलें, भुरगो जेजू घरा गेलो
आनी घरा वचून कितें केलें ताणें, आपल्या वडिलांक मायी बाप काल जावन सरलो आनी जाणवायेन वाडलो. हांगा भुरगीं चड ना, दोग जाण आलता भुरग्यांक मी सापयलें सांगलें हांवें, तुमी बरे भुरगे गी, यस फादर वी आर गूड बॉयज म्हणाले. न्ही जाके बरे भुरगे ते, हांगा आयिल्लीं बरीं भुरगीं, आमचीं भुरगीं चडावत बरीं, पूण जाल्यारय आज कालचीं भुरगीं आठ आपूंक इल्लें कश्ट. आपल्या आवय बापायक खाल जावन चलचीं भुरगीं दीस वेता वेता उणी उणी जातात. आमीच थंय ब्लेवरी करी जाय, आमचीच शिक्षा जाय जाय, आमकांच आमी सांगिल्लें आयका जाय, वडिलां सांगचे दीस आज उणे उणे जाल्यात. देखून जेन्ना भुरग्यांक आमी आवय बापायक खाल जावन चलचे बरी तसलें जिणी जियेता हांव भावा भयणीनो, त्या कुटुंबांत समाधान आसा. तीन कुटुंबां भावा भयणीनो घरा गेल्या उपरांत तांच्या गी उरल्या गी सांगा, एक आदाम आनी येवेचें कुटाम तें कितें जालें आनी आमच्या कुटुंबांत तें जावं नजो. आनी एक कुटाम रूत, तिच्या कुटुंबांत कितें जालें तें आमच्या कुटुंबांत ही जाय जे रुता तें आसले बरें सांग ती आमच्या कुटुंबांत आसा जे. आनी तिसरें जेजू झुजे आनी मरियेचें कुटाम, झुजे तें आसुल्लो शिगूण आपा किर्तान नजो हांवें म्हज्या कुटुंबांत, म्हज्या कुटुंबाचें घन आनी मान हांवें राखा जे. मरये सगूण सोडुणें जाल्ल्या वेळार आवाज बोबाट करचो खबरो करचें न्ही, सुदारसून व्हरचें बोगसूचें आनी भुरगीं वडिलांक काल जावन जाणवायेन वाडचें असलीं जावं दीत आमचीं कुटुंबां. आमीन. उबी रावया, भावार्थाची उच्चारणी करया. सत्मंता देवा सर्गांनी तुम्ही चार असणारात आणि जेजू ख्रिस्ताक त्याच्या इंगलास्पदाक आमच्या सोम्याक जो कोणी रत्नाने वेगळे करतलो हांव उपकार बरे ताम जल्मलो पांचला ते काल त्याने करसले त्या काका पुसा जोडलो तो मेला पेलो तो मेला मध्ये देवलो तिसरे सामान्य पत्रून जीवन दलो सर्गा सुटलो सर्ग वेदरा उद्या कसला तेंदा त्याने ने मेल्यांची मनसी करून येतलो सत्मंदा पवित्र आत्म्या कथोलिक भविष्यवे भक्तांचे भक्षणे कुडीचे जीवन पण स्वस्ताचे जिवीत. आमेन. आमची मागणी आमची तेसवां आमकां आमच्या फिरगेजेक आमच्या सगळ्या संवसाराक कितें जाय बाकी कुटुंबां मुखांत देवाच्या पांयां तळा आमच्यो गरजो दवरया. तुमची जवाब बापा आमचे मागणे ऐक. बापा आमचे मागणे ऐक. बापा पवी सभा म्हणले कुटुंब सलोन वरच्या बापा साहेबाक सर बिस्पांक तशेंच तुझ्या सर म्हणेरांक मोग सेवेच्या स्पिरितान बर सर लोकांक बवर्तान सांगत दवरूंक जायस्ती कुरपा तांकां लाभय म्हण मागता. बापा आमचे मागणे ऐक. आमच्या राज्याकी तशेंच सामाजीक अधिकाऱ्या आनी फुडाऱ्यांनी तांकां दिली जबाबदारी आनी तांचो अधिकार लोकांच्या तशेंच देशाच्या बरेपणा खातीर घडसूंक तुजो आदर दी म्हण मागता. आमच्या सर कुटुंबांनी जेजू मरी आनी झुजे ह्या भगवंत कुटुंबाची देख घेवन जियेवं आनी देवाक मानता तसली मोगाची आनी एकवटीत कुटुंबां बांदून हाडूंक आमच्या कुटुंबांनी मोग आनी भोगसणे सवे आमी समेस्तांनी आमचे कायदे पाळूंक आदर दी म्हण मागता. बापा आमचे मागणे ऐक. आमच्या कुटुंबांनी देवा दिन चल्ल्या आमच्या मोगाच्यांचो आमी मोगान आनी मानान उडास काडटा. तांकां तांच्या पातकांचे भोगसणे दी आनी सस्नाची जिवीत लाभय. तांच्या मरणा वरवीं दूख भोगतेल्यांक बुजावन आनी संरक्षण लाभय म्हण मागता. आमच्या कुटुंबांतल्या प्रायवंतांचेर पिडेस्तांचेर तुजी दया दवर. तांकां राख आनी सांबाळ. तांची सेवा सक्री करतल्यांक तुजो आदार दी. तांचे कश्ट पिडा शिडा सोसूंक जाय आसची कुरपा आनी ते तांकां तूं दी म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे ऐक.
ಕರುಣಾಮಯ ದೇವರೇ, ಈ ಲೋಕದಲ್ಲಿರುವ ಎಲ್ಲ ಕುಟುಂಬಗಳನ್ನು ನಿಮ್ಮ ಕರಗಳಲ್ಲಿ ಸಮರ್ಪಿಸಿ ಪ್ರಾರ್ಥಿಸುತ್ತೇವೆ. ತಂದೆಯೇ, ಕುಟುಂಬಗಳಲ್ಲಿ ಅನೇಕ ರೀತಿಯಲ್ಲಿ ಕಷ್ಟಪಡುತ್ತಿರುವ ಜನರನ್ನು ಆಶೀರ್ವದಿಸಿರಿ. ಪ್ರತ್ಯೇಕವಾಗಿ ರೋಗದಿಂದ ಆಹಾರ ವಸತಿ ಇಲ್ಲದೆ ಮತ್ತು ಕೆಲಸವಿಲ್ಲದೆ ಶಾಂತಿ ಸಮಾಧಾನವಿಲ್ಲದೆ ಹಣಕಾಸಿನ ತೊಂದರೆಗಳಿಂದ ಮಾನಸಿಕವಾಗಿ ಕಷ್ಟಪಡುತ್ತಿರುವ ಎಲ್ಲ ಜನರನ್ನು ಆಶೀರ್ವದಿಸಿರಿ. ಎಲ್ಲ ಕುಟುಂಬಗಳಲ್ಲಿ ಶಾಂತಿ ಸಮಾಧಾನ ಐಕ್ಯತೆ ಪ್ರೀತಿಯಿಂದ ಬಾಳಲು ಬೇಕಾದ ವರಗಳನ್ನು ಅವರಿಗೆ ನೀಡಿರಿ. ಹಾಗೂ ಸದಾ ಕುಟುಂಬಗಳಲ್ಲಿ ಸಮಾಧಾನದಿಂದ ಬಾಳಿ ಸಮಾಜಕ್ಕೆ ಒಳ್ಳೆಯ ಮಾದರಿಯಾಗಿ ಬಾಳಲೆಂದು ಓ ಕರ್ತರೆ ನಾವು ನಿಮ್ಮನ್ನು ಪ್ರಾರ್ಥಿಸುತ್ತೇವೆ. ಚಿಕ್ಕ ಮಕ್ಕಳನ್ನು ನನ್ನ ಬಳಿಗೆ ಬರಲು ಬಿಡಿ, ಏಕೆಂದರೆ ಸ್ವರ್ಗ ಸಾಮ್ರಾಜ್ಯ ಅವರದು ಎಂದು ಹೇಳಿದ ಯೇಸುವೆ, ಈ ಲೋಕದಲ್ಲಿರುವ ಎಲ್ಲ ಪುಟ್ಟ ಮಕ್ಕಳನ್ನು ನಿಮ್ಮ ಕರಗಳಲ್ಲಿ ಸಮರ್ಪಿಸಿ ಪ್ರಾರ್ಥಿಸುತ್ತೇವೆ. ತಂದೆಯೇ, ಇವರಿಗೆ ಬೇಕಾದ ಒಳ್ಳೆಯ ಜ್ಞಾನ ಬುದ್ಧಿ ಆರೋಗ್ಯವನ್ನು ಹೇರಳವಾಗಿ ನೀಡಿರಿ. ನಿಮ್ಮ ಆತ್ಮರ ಫಲಗಳಿಂದ ವರಗಳಿಂದ ಅಭಿಷೇಕಿಸಿರಿ. ಆದ ಕಾರಣ ಎಲ್ಲ ಮಕ್ಕಳು ಒಳ್ಳೆಯ ಜ್ಞಾನದಲ್ಲಿ ಬೆಳೆದು ಹಾಗೂ ಕ್ರಿಸ್ತರನ್ನು ನಂಬಿ ವಿಶ್ವಾಸದಲ್ಲಿ ಬಾಳಲೆಂದು ಓ ಕರ್ತರೆ ನಾವು ನಿಮ್ಮನ್ನು ಪ್ರಾರ್ಥಿಸುತ್ತೇವೆ. ಮೌನ ಪಣಿ ಮಾಗ್ಯ ಅಂಚ ಅಂಚ ಗರ ಬಸೋತ್ ಕುಟುಂಬ ಬಸೋತ್ ಭುರ್ಗಿಯ ಬಸೋತ್ ತರ್ನಡ ಬಸೋತ್ ಭರ್ಗವಂತ ಸಿಲ್ಯ ಅಂಚ ಕುಟುಂಬ ಸನ್ಯ ಬಸೋತ್ ಯಾ ದಿಸಾನಿ ಕಾಮ ಸುದು ನಸ ತರ್ನಡ ಬಸೋತ್ ಬೇಸ್ ವಿಸುನ್ ಕಡೋಂಕು ಸುಚ್ಚ ಸರ್ ಯು ಅಸಣ ಬಸೋತ್ ಸಿರ್ಗಿಂಜಾ ಬಾಪಾ ಅಮಿ ತು ಕರ್ ಗಾಂಧಿತಾವ್ ಕುಟಾಂ ಮೇಳ್ಳೆನ್ ತೇಣೆ ಅಮಕಾ ಫೋ ಕೆಲ್ಲ್ಯಾ ಪಸೋತ್ ಆಮ್ಚಿ ಆಮ್ಚಿ ಕುಟುಂಬ ತುಜಾ ಉತ್ತರಾ ಪರ್ಮಣೆ ಆಮ್ಚಾ ಬರೆ ಅನರ್ತ್ಯಾನೆ ಅನಿ ತ್ಯಾಗ ನಿನ್ನ ಸೆವೆನ್ ಬರಿಲ್ ಕುಟುಂಬ ಜಾವ ದಿ ಮಣ ಮಾಕ್ತಾವ್ ಕ್ರಿಸ್ತ ಆಮ್ಚಾ ಸಮಯ ವರ್ವಿ ಆಮೇನ್. मुझे चीनिए दिव्या देखता सौम्य मोला दिख दे दी तुझा उदर पोनन बागे ही चीनी आता उंडिया आनी वायरा सोवे बेटे तांगानी सगले सर्वस्तु का अर्पुन दिन पोनी मुखान की ते ಜನೋಹ್ಯಾಮ್ ಚೇಂಬಲಿ ದಾನ್ಸರ್ ಪದ್ವೇದಾರ್ ದೇವ ಬಾಪಾಕ್ ಮಾಂತ ತಸ್ಲೆ ಜಾಂ ದಿ ಮಡೋ ನಾಮಿ ಮಾಗ್ಯಾಂ ದೇವ ಪವಿತ್ರ ಬಾಪ ಜೇಜುಚಾ ಕುಡಿ ರಕ್ತಚಾ ಬಲಿದಾನ ವರ್ವೀ ತುಜ ಆಶೀರ್ವಾದ ಆಮ್ಚೆ ವೈರ್ ದೇವ ತುಜೆ ಜೀವಿತ ಅನಿ ಪವಿತ್ರತಾಯ ಸಂಪೂರ್ಣ ನಮ್ಕಾ ಫೌ ಜಾಂ ಕ್ರಿಸ್ತ ಆಮ್ಚಾ ಸುಮ್ಯ ವರ್ವೀ ಸರ್ವೆ ಸ್ಪೋರ್ ತುಮ್ಚೆ ಸೋವೆ ಆಸೋ ಕಾಳಸಾವ ಬಾರುಯ ಸರ್ವೆ ಸ್ಫೋರಾಂ ಚ ದೇವಾ ದಿನ್ ವಾಸುಯ ಸರ್ವೆ ಸ್ಫರಾ ಪವಿತ್ರ ಬಾಪ ಸರ್ಪದ್ವೇದರಾನಿ ಸಾಸ್ನಾಚಾ ದೇವಾ ಸರ್ವ ಕಾಳ್ಯಾನಿ ಸರ್ವದಯಾಮಿ ದುಕಾ ದಿನ್ ವಾಸುಂ ಫಾವೋ ಹೋ ಕಾಯ್ದೋ ನೀತಿ ಸೋ ಅನಿಯಾಂಚ ಫೈದ್ಯಾ ಸೋ
पातकी मनशां जिणें करून ताणें आमकां मेरेन ताम जल्म घेतलो. पुरसाचें मरण सोसून सासणाचें मरणांतली आमकां सोडयली. मरणांतलो पुनर्जिवन जावन सासणाचें जिवीत आमकां दिलें. देखून आतां देवदूतां बराबर आनी सर्गींच्या सरदळ बारा सांगाती तुज्या महिमेचें किर्तन आमी निरंतरी गायताव. रोस तुम पवित्र तुम सगळ्या पवित्रपणाची जर तुझ्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हण आम्ही मागताव. जावं ती आमकां आमच्या सुमये जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कुशेन कश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदी ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची. तेच परी जेवण दतस ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात, ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी सासणी करारचें हें रगत. पातकांचें बक्षणें मेळच्याक तुमचें पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारो उतलें हें म्हज्या उडासाक करात. भवत सुगोट परगचुया सोमिया जेजू बाबा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भक्तेपणी उडास करता हांव आनी हो जिवीत असो उंडो आनी सोडोवणेची काल्स तुका समर्पित हांव. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतले आमा सुमेस्तांक पवित्रत्मे वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतेन मागतांव. सर्वेस्परा के प्रतिमेचेर विस्तारलेले तुज्या पवित्र सभेचो उडास कर. फ्रांसीस आमच्या बगीन बापा, पीटर पॉल आमच्या गोळी बापा आनी सगळे आजकी वर्गां बराबर तिका प्रतिमगान वाडय. पुनर्जिवनपणाचो बरो सदरून मेल्यान ते आमच्या भावा मयनीची काकूत करे. तांकां आनी तुजे इश्टगतीन मेल्ल्या सुमेस्तांक तुजे परसळीत मुखा मोळ पळयूंक फावो कर. आमा सुमेस्तांचे दया कर म्हण आमी मागताव. आमकां आमरे देवाच्या मये संगती तिचो पती भगेवन झुजे भगेवन दमदत आनी सर्व काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या संगत हांव तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू सांगता त्यास जेजू तय पवित्रत्मेच्या एकपणान सर पदवेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका सासनाच्या ससना सुमी
दुनियेन शिकिल्लेले आमच्या बापाचे मागणे एका काळजान आणि मनान आम्ही संगता मागिया. आमच्या बापा स्वर्गीच्या तुझे नाव पवित्र जाव, तुझे राज आमकां येव, तुझी खुशी सरकार जाता तुझी संसारांत जाव. आम सो दीस पडटो ग्रास आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेले आ बक्षिताव, तशें आमची पदकां मगोस आनी आमकां काळल्यान पडो दिव नाका. वायटांतले आमकां निवार, सर्वेस्परा सर्वायटांतले आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत स्वस्थकाय आमकां दी. सर्गींचे भाग आनी आमच्या सुडोणदारा जेजू क्रिस्त जिणे बरोबर शानत्रेक तेलांक आमकां तुज्या उदार काकोळती सर्व पातकांतले सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटय. सुमिया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोन दुदांक म्हळे तुमकां शांती दवरता आनी म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्ही पण तुज्या पवित्र सभेच्या बावार्थाचे इश्ट घाल आनी तुजे खुशे प्रमाणे दिका शांती दी आनी एक वडान सांबाळ. तुजी येता आनी रात भर चलयताय सासणाच्या ससना. सुमेची शांती सदांकाल तुमचे सोबे आसो. संतोष भरीत काळजान एकामेका शांती आमी दिव्या. देवाची शिडी संसाराची पार करते रे आमची कारुण्य. देवाची शिडी संसाराची पार करते रे आमची कारुण्य. देवाची शिडी जेजू आमचो सुमी देवाची शेळी संसाराची आनी आमचे पाप काडता ती जेवणाक आपयलेली आमी सर सुभागी.
उभी रव्या प्रार्थुया प्रितिजा बापा सिर्गींच्या जेवणांत तुवें आमकां दादोशी केलाय मोग वाडोवंक दिले ह्या जेवणान आमची काळजां प्रिती मोगान थीर जावं आनी तुजी सेवा मोगान करच्याक आमच्या भावा भयणीची साखरी करूंक आमची उमेद सडात वसो हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूची नावी सर्वेस पोर तुमचे सोबे आसो सर्पोद्वेदार देव बाप आणि पोत आणि पवित्र आत्मा तुमचेर आपले आशीर्वाद घालूं वसुनिया ख्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडता सुरविल्ले मागणे सर्गींच्या बापा तुझ्या पुता आमच्या सोम्या जिजू क्रिस्ताच्या शिकवणे आणि देखे प्रमाणे जियोन रक्त साक्षाचे मरण सोसुल्या बागेयोन सबेस्ट्याव आमचो शारोतीकरण दिल्ल्या पासून तुका आम्ही अर्घां दिताव तुझ्या भक्तांक आणि रक्त साक्षांक कुर्पेच्या देण्यांनी तुवें नेटयलाय तांणी धैरान भावार्थ परगट उसारूंक तुवें तांकां फावो केली तांचे नांवी आमी मागले उपकार तुवें दिल्ल्या खातीर आमी तुजो उपकार भावोरतांव आनी तुका वाकनतांव सर तारांच्या पिडे शिडेंतलें आमकां तूं राख आनी सांबाळ तूं आमचेर येवंक सोडताय ते कश्ट आनी आनवारां धैरान आनी सोसनकायेन सोसून तांचे वरवीं आत्मीक फोंड जोडूंक आमकां कुरपा दी हे आमी मागणें करतांव क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं साबेस्टिया मुखांत जायते उपकार आमच्या जिवितांत लाभल्यात त्या पासून एक गडीभर आतां आमी मौनपणी अर्घां दिव्या फ्लॅटाक बरे टॅनंट्स मेळ्ळ्या खातीर अर्घां दिल्यांत बरी भलायकी लाभल्या खातीर अर्घां दिल्यांत तशेंच आमकां बरें कुटुंब फावो केल्ल्या खातीर आमी एक घडीभर अर्घां दिव्या कुटुंबांत आसल्या आमच्या सांद्या पासून देवाक आमी अर्घां दिव्या सर आमची तेसा वा आमच्यो गरजो सांसा बेश्टेच्या पांयां तळा आतां आमी उबारया सभार जनांक बरी भलायकी मेलच्याक मागोवंक सांगलां बऱ्यो सैरिको मेलच्याक कुटुंबांतली केस इत्यार्थ जावच्याक दिल्ले पयशे पाटी मेलच्याक एका भुरग्याचे कॅन्सर गुण जावच्याक कॉम्पिटिटीव एग्जाम बरें बरोवंक जावच्याक बाणतेर बऱ्यान जावच्याक KCET एग्जाम बऱ्यान बरोवंक जावच्याक मेडिकल कॉलेजीक एडमिशन मेलच्याक
मोतीचे समाधान मेलच्या खातीर किडनीचे समस गुंजावच्याक बीपी शुगर गुंजावच्याक भुरग्यांनी वडिलांक खाल जावच्याक रीण फारीक करूंकू घराचे योजन सुफल जावच्याक बैला गांवांत सिटिजनशीप मेळच्याक कुटुंबा मदें बरो संबंद आसा करच्याक तशेंच आयच्या दिसा सर आमच्या धर्मिका पासून आमी मागया आमच्या फेरगजेचो विगार तशेंच सहायक विगारा पासून आमी मागया आमच्या कुटुंबा पासून आमी मागया कुटुंबांत आसल्या आमच्या वडिलां पासून आवय बापय तशेंच आमच्या भुरग्यां पासून आमच्या कुटुंबांतल्या सांद्या पासून कुटुंबाच्या एकवटा पासून शांती समाधाना पासून आमी मागया बागे येऊन सबेस्त्यां आम्हा पासून विनाती कर ख्रिस्तच्या बसवण्यात आम्ही फौजांचे खाते सर्वेच पोर तुमचे सोवे आसूं तुमचे सोवे आसूं प्रार्थुया सर्वेच पोर आमच्या देवा बागे येऊन सबेस्त्यां तुझ्या रक्त साक्षान कांयच बिया नासतना आपलो भावार्थ परगटू सारलो आणि दगदवून एक सांपडल्या आपल्या भाऊ भयणींक भावार्थांत ती रावंक धैर्य दिले ही परचडीत देख आमच्या दोळ्या मुखार दवरून ताका मान करच्याक आम्ही हांगा जमल्या खऱ्या भावार्थान थीर रावूंक आणि मनशाच्या अज्ञा प्रास तुज्यो अज्ञा पाळूंक तुजी बळादी कृपा आमकां दी आमच्या सोम्या तुज्या पुता जिजू क्रिस्तां वरवी पिडेस्तां खातीर मागणे सोम्याचे नावी आमचो आदार सोम्या दयेन आयक मुझे मागणे सर्वेस पोर तुमचे सोवे आसूं प्रार्थुया सर्वेस पोरा कुडीचे पिडेन कष्टतल्या ह्या तुझ्या साखर आनी साखरणीचेर तुझी दयाळ दिश्ट घाल तुवें रसल्या अत्म्यांक नवें बोल दी हे बोरी कश्टां वरवीं सुदारून तुजे देन वेगीन बोरी जाल्या म्हूण तांकां भोगोवं दी क्रिस्तांच्या सोम्या वरवीं सोमी जिजू क्रिस्त तुमचे सोवे रावो आनी तुमचे तारण करूं तुमच्या भितर तो रावो आनी तुमकां सांबाळूं तुमच्या मुखल्यान तो रावो आनी तुमकां वाट व्हरूं तुमच्या पाटल्यान तो रावो आनी तुमची राखण करूं तुमच्या वयर तो रावो आनी तुमकां आशिर्वाद दिवं जो बापा आनी पोवीत आत्म्या सोवे जियेता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससनाक आतां रेलिकेचो आशिर्वाद आमी घेवया पेनकास जावंक अपेक्षिता जॉयल अलॉशियस डिमेल्लो पूत वालेरियन डिमेल्लो आणि रेजिना डिमेल्लोची खद्री टॉलगेट वाड्याची प्रेसी जॅनेट रॉड्रिगस लगीन तू लियो रॉड्रिगस आणि गीता पायस सकलेशपूरची ही पहिली चीट हांच्या मदीं जरा अटकळ आसा जाल्यार इगज मदीं त्या वडिलांक कळोवंक तुमकां कायदो आसा थोड्यो कळोवन येव फाल्यां फिरगजीचे स्थापनेचे 107 इयर्स 107 वर्सांचो दीस आमी पाटी घाल्लो तो फाल्यां अर्गा मीस सांजे 5:30 वरार फाल्यांच्या मिसा वेळार काणिकेचो पुरशां वाचतलो देखून गोडीक मंडळी आनी हेरांनी काणिको हाडयेत आमचे मिसाचे सगळे कार्यक्रम फाल्यां युट्यूब लायव्ह आसतले आनी डिवायन वर्ड चॅनलाचेर राती 7:30 वरार आसतले फाल्यां सांजेच्या मिसाचेर मोतीफेस्ताचे नव्यान आरंभ जाता सांजेचे मीस जाले दक्षिण
मदिवसाचे नव्यान आसतले. नव्याच्या दिसांनी स्विट्स देऊक मौन आसल्यानी विगाराक वा दफ्तरांत संपर्क करचो. हप्त्याच्या दिसांनी नव्यानाचे मीस सकाळी 7 वरांचेर, आयतारा मीस 8 वरांच्या मिसाचेर. पूण हे आम्ही तुमकां परत तिळचितलो परिस्थिती कशी आसा म्हणून आम्ही नेला, तर देखून तुम्ही उडा आसन दवरचे. आमच्या स्मरणातले पवित्र आज्ञाचे नवी आमेन.